अध्यायी 33 सिनाय पर्वता सरशिली वचूंक आज्ञा. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, उठ आनी तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परचेक सांगाता घेवन हांगाचो भायर सर आनी हांवें सोपोत घेवन अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसायिल्ल्या देशाक वच. हांवें तांकां सांगिल्लें, तुमच्या संततीक हांव तो दितलों. म्हज्या दुताक तुजे मुखार हांव धाडटलों आनी तो कानानगारांक, अमोरितांक, हित्तीतांक, पेरिजितांक, हिवितांक आनी जेबुसितांक भायर धांवडयतलो. दूद आनी मोव व्हाळटा त्या देशाक वच. पूण हांव तुमचे सांगाता येवचो ना, कित्याक तुमी दारूण काळजाचो लोक आनी हांवें तुमचो संहार करूंक जाय पडत. ही कठीण उतरां आयकतच लोकान रुदान केलें आनी कोणेंच कांय भांगार घालें ना. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, इस्रायलितांक अशें सांग, तुमी दारूण काळजाची परजा. तुमचे सांगाता एकच एक घडी हांव वचन जाल्यार हांवें तुमचो संहार करूंक जाय पडत. आतां तुमचे वयले भांगार काडा आनी उपरांत तुमकां कितें करयेत म्हूण हांव निर्धार घेतलों. देखून होरेब पर्वतांत इस्रायल परजा भांगार घालिनासतना गेली. तंबू. मैजेन तंबू व्हरून शिबिरा भायर थोडो पयस उबारलो. ताणें ताका जमते तंबू म्हूण नांव दिलें. कोणाकी सर्वेस्पराची सल्हा विचारूंक आसल्यार तो शिबिरा भायर आसलेल्या त्या जमते तंबाक वेतालो. मैजे त्या तंबाक वचूंक भायर सरतना सगळो लोक उबो रावतालो. हर एकलो आपापल्या तंबाच्या दारार उबो रावन मैजे तंबांत भितर सरा पर्यंत ताका पळयत आसतालो. मैजे तंबांत भितर सरतच खुपासो एक खांबो सकला देंवन तंबाच्या दारार रावतालो आनी सर्वेस्पर मैजे लागीं उलयतालो. तंबाच्या दारार रावलोलो तो खांबो पळोवन सगळो लोक उठतालो आनी आपापल्या तंबाच्या दारा कडेन धर्नीर सरपडतालो. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सर्वेस्पर मैजे कडेन मुखामुखी उलयतालो. उपरांत तो आपल्या शिबिराक पाटी वेतालो. पूण ताचो तरणाटो सेवक नूनाचो पूत जोशुआ तंबू सोडून पयस वचनासलो. मैजे मागता. मैजेन सर्वेस्पराक म्हळें, तुमच म्हाका सांगताय, ह्या लोकांक फुडें आपोवन व्हर. पूण म्हजे सांगाता तूं कोणाक धाडटलोय म्हूण तुवें म्हाका सांगूंक ना. तरी तुवेंच सांगलां, हांव तुका नांवान वळखतां आनी म्हजी कृपा तुका लाबल्या. तुजी कृपा म्हाका लाबल्या जाल्यार तुजो वांटो म्हाका शिकय. तेन्ना हांव तुका वळखतलों आनी तुजी कृपा लाबलोलो जावन आसतलों. हो लोक तुजीच परजा म्हूण उगडास दवर. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवूच तुज्या सांगाता वेतलों आनी तुका विशेव दितलों. मैजेन म्हळें, तूं आमच्या सांगाता येनासतना रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचूंक आमकां दिनाका. तूं आमच्या सांगाता येनासतना रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाबल्या म्हूण कशें कळीत जावचें. तूं आमचे बराबर आसल्यार आमी, हांव आनी तुजी परजा संवसाराच्या सर लोकांतावन वेगळी म्हूण कळटलें. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, जें कितें तुवें विचारलां तें हांव करतलों, कित्याक तुका म्हजी कृपा लाबल्या आनी हांव तुका नांवान वळखतां. दोंगरा वयर मैजे. मैजेन म्हळें, दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय. ताणें जाप दिली, हांव म्हजो सगळो परजळ तुजे मुखल्यान उतरून वससो करतलों आनी सर्वेस्पर म्हणलें म्हजें नांव तुजे मुखार परगडतलों. जाका दया दाखोवंक म्हाका खुशी आसा ताका हांव दया दाखयतलों. जाची काकुळट करूंक म्हाका खुशी आसा ताची हांव काकुळट करतलों. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, म्हजें मुखामळ पळोवंक तुज्यान जावचें ना, कित्याक म्हाका पळयल्लो कोणूच मनीस जिवंत उरचो ना. आनी सर्वेस्परान म्हळें, पळय, हांगा म्हजे कुशीक एक जागो आसा. तुवें कडपाचेर रावूंक जाय आनी म्हजी महिमा उतरून वचसर हांव तुका कडपाचें कांचींत घालतां. आनी हांव उतरून वचसर म्हज्या हातान
तुका लिपयता. उपरांत म्हजो हात काडटां आनी तेदना तूं म्हजी पाट पळयतलोय, पूण म्हजें मुखामळ तुका दिसचें ना.